साजरी केल्या. सुवर्ण महोत्सव कार्यक्रम साजरो केला आणि ह्या कार्यक्रमान आम्ही ब्लड डोनेशन कॅम्प हे रक्तदान शिबीर हाचें आयोजन केल्लें. जेन्ना कोण एखादो एक्सिडंट जाता किंवा जाका गरज आसता तेन्ना बरेचशे जाण आमी सोशल फिल्डान आसल्या कारणान आमकां ब्लड कार्ड आसा किंवा रक्त दिवपी कोण आसा काय म्हणून विचारतात. पूण आमी माजी विद्यार्थी आनी तशेंच हांगासले पालक शिक्षक संघाचे सगळे अधिकारी शाळा आनी हांगा दिवचलचे बोर्डाचे नागरीक हांच्यांनी ठरयलें की आमी एक ब्लड डोनेशन करप. 50 वर्सां जाल्या निमतान एक 50 लोकांनी तरी ब्लड डोनेशन केलें जाल्यार जे कोण आमचेच कोणाक जर फाल्यां कितें एक्सिडंट जालो किंवा केन्ना ब्लड जायचे रक्त जाय पडलें जाल्यार आमचे कडेन अवेलेबल हो एक ग्रूप मेळटलो हातूंतल्यान कोणाक तरी तेजे कामाक येतलो. हो आमचो ताच्या फाटल्यान उद्देश आसलो म्हणून आमी आज हे कार्यक्रम दवरलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता लोकांनी ह्या फुडें जेन्ना आमी जे कार्यक्रम असो रक्तदान शिबीर आयोजन करतले तेन्ना सगळ्यांनी ह्या सहभाग दाखोवप. बरेचशे म्हणटा जाण की तुमी शेनवाराक कित्याक करना आयताराक कित्याक करिना. जी टीम आयिल्ली आसा त्या टिमीचें हांव स्वागत करता. आनी खंयचोय मनीस जो एक 60-65 किलो वजन आसा हेच्या आंगांत जवळ जवळ 6 लिटर रक्त आसता म्हणजे 6000 ml. हितून आमी 350 ml ब्लड काडटा. हे जे ब्लड काडप जाता ते 8 ते 10 दिसांनी सगळें परत भरून येता. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे रुल्स आसात ह्या प्रमाणे दर 3-3 म्हयन्यांनी यानी वर्सान 4 फावटी ब्लड दिवपाक मेळटा. जे लोक रेग्युलरली ब्लड दितात म्हणजे कमीत कमी वर्सांतून 2 ते 3 फावटी ह्या लोकांक भरपूर फायदो आसा. पूण दुसऱ्याक हेल्प करता ते जाल्लेच आसा. पूण स्वता ब्लड दिवन सुद्दां स्वताक भरपूर फायदे आसा. एक म्हणजे रेग्युलर ब्लड डोनेट करून हार्ट अटॅक येवपाचे चान्सीस कमी. तशें प्रेशर वाडून शीर तुटपाचे चान्सीस कमी. कॅन्सर सारकी दुयेंसां जी आसतात ती जावपाची शक्यता कमी जाता कित्याक ब्लड प्युरिफाय जाता. आनी जे लोक रेग्युलरली ब्लड दितात ह्या लोकांनी दुयेंसां सहजासहज जायना. आनी अशेंय दिसून येतात की जे ब्लड दितात ते लोक स्वताची जिवाची कुयदाद चड घेतात. तांकां खबर आसा पूण केन्नाय दिवची गरज पडना.